गोंयकारांक बाय सकाळच्या माझे नाव रुपत जल्मी पिरोळ कस्टडीचो। आयज नव्या वर्साचो पयलो दीस। आयज गोंयभर लोक मोठ्या उमेदीन मनयता, पूण आमचे हे चिमलकार भाव हांगा पळय हे सम्मुख मनयता। खरें म्हणल्यार ह्या सरकाराक लज दिसपाक जाय, ज्या वर्साचो सुरवात जाता त्याच दिसा तूं लोकांक हे रस्त्याच्या सायडीक तंबू दिता, हेजेऊन मोठी लजेची गोष्ट ह्या बीजेपी सरकारान ना। आज सरकार प्रमोद सावंत घोषणा करता की आपूण गांवांनी डेव्हलपमेंट हाडटा म्हणून। कसलो डेव्हलपमेंट? हे दोंगर शेतां भाटां आमच्या जाणटेल्यांनी जी राखून दवरलेली, जे उत्पन्न केल्ल्यांचे प्रतीक आसा, जी तेणे माथ्याक लेस बांदलेलो आसा, कमरात तुवालो, सकाळी 5 उठोन काश्टी न्हेसोन आमचो आवय बापूय ते शेतांक वयताले। आयज ती शेतां दवरल्या सरकारान, आयज ती भाटां दवरल्या, आयज त्या दोंगरार उत्पन्न करपाक जागो दवरला। ही आमची संपत्ती हो सरकार लुटता। आमची एसटी लोकांची, जर ट्रायबल लोकांची खरी संपत्ती आसा नाल्यार दोंगर, ही शेतां आनी भाटां, हो बँकाचो पयसो न्ही। तुम्ही ही आमची संपत्ती लुटून ह्या सरकारान आपले तिजोरी भरल्याक आनी लोकांक हे बशेन रस्त्यार उडयल्याक। मागता सगळ्या ट्रायबला कडेन, तशें तमाम गोंयकारां कडेन आयज हे चिमलच्या लोकां कडेन जे संकट येयला, हे फाल्यां प्रत्येक गांवांनी प्रत्येकाचेर येतले। आनी जर तर हे येवपाक नाका नाल्यार आमी आयज गोंयभरचे जे बहुजन समाज म्हणटा त्या लोकांनी एकठांय येवपाक जाय। एका मुठीर एकठांय येवन एक साथ लढो दिवन ह्या सरकाराक, बीजेपी सरकाराक 27 घरा बसोवपाक जाय, तरीच आमचे गोंय वाचतले, नाल्यार आमकां अशेंच लढचें पडटलें। तेन्ना मागता 4 तारखेर हांगा मोठी महासभा जातली। हे महासभेक तमाम गोंयच्या लोकांनी हांगा उपस्थित रावन ह्या चिमलकाराक आपलो पाठिंबो दाखोवचो। सगळ्यांक देव बरें करूं।